Kosztani sotta tuka Uskea gordin sotta tuka Kushal bonan sotta tuka Sogles gordin sotta tuka Disa fatoru detana Karzat leuga sotta Aici disa ce sorbuzo Tuka dunia te betoita Sokoshani sotta tuka Uskea kontin sotta tuka Kushal moran sotta tuka Sogle sorin sotta tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगाल बहिणी बाबानो आयज पवित्र सभा लाथिरेनाच्या महा मंदिराचे समर्पण करता. ही आयची परब आमकां आमच्या क्रिस्ती धर्माक व्हडांतली व्हड परब. कारण आमच्या क्रिस्ती धर्माक पयलेच फावटी वो पयलेच शेंकड्यान एक रोज फावो जाली आनी एक रोज मातयेक आमी मान दिता आसतना आमी देव मंदिरां म्हूण आमकां उगडास करतात. तरी आमी सांत वांटो घेता आसतना आमकां दर एकल्याक आमचें देव मंदीर व्हडांतलें व्हड देणें म्हूण वळखून घेवंक आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक आमी सांत आदार आनी कृपा मागून घेवया. आनी हे पवित्र रितीन वांटो घेता आसतना आमच्या पातकांची आमी दोग धरुया. कांय फावटी आमचें जिवें मंदीर जावन आसा आमची कूड. हें जिवें मंदीर जावन आसा म्हजो दुसरो भाव आनी भयण. हें जिवें मंदीर जावन आसा हें आमचें देव मंदीर. पूण कांय फावटी आमच्या जिवितांत ह्या मंदिराक आमी वालोवन दिवंक नासतलो. पातकांत आमी जियेल्यांत आसतलीं. ही सगल्या पातकांची दोग धरून देवाची काकलुती कुलो मारून सगलीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर परबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरोपराध. देवा सौभाग्यान सदांच साकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार त्यो आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सस्ताच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somia kaklut kor, somia kaklut kor. Somia kaklut kor. Moima देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन बसता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय. आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे मीस आमी भेटयतात बरे भलायके पासत मागता आसतना तियोदोर दायस तशेंच दुसऱ्यान तसांव आयज आपलो वाडदीस समारंभता. रिबेल सिमोन्स ताचे पासत मागता आसतना हेरूय जे आपली वाडदीस समारंभतात व काजाराचे वरस समारंभतात तांचो उगडास आमी सांत करुया. अदीक करून आपणा पासत माग म्हणला जे पिडेंत आसात तांकांय बरी भलायकी आमी मागुया.
देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, ह्या तुझ्या पवित्र मंदिराच्या समर्पणाचो दीस वर्सान परस तुजे कृपेन आमी उगडास करूंक पावता. तुजे पोरजेची मागणी दोयेन आयकून घे आनी ह्या मंदिरान तुका खरो मान दिता तसली सेवा करूंक आनी तुजी सोडवण सुबामपणान सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे दाय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भागवंत पावलोन कोरिंथकारान बरयलेले पयले चिटयेले वाचप. भावां भयणांनो, तुमी देवाचे श्रेश्ठ आनी देवाची इमारत देवान म्हाका दिलेलें देणें वापरून एका बऱ्या घरा बांदप्या भाशेन हांवें बुन्याद घातलेली आनी आतां ती बुन्यादीर दुसरो बांदता. पूण आपूण कशें बांदता ताचें जोड एकल्यान आपआपलें लक्ष घालचें. ही घायल्या ती बुन्याद म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. ताचे भायर आनीक बुन्याद कोणाच्यान घालूंक जायना. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सोबे वस्ती कोत्ता म्हूण तुमकां खबर ना. जर कोणूय देवाच्या मंदिराचें निसंतन करीत तो देव ताचो नाश करतलो. कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तुमी हें मंदीर. देवाचें उतर हे. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्या घराक संतोशान वचुया. सगळे म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटात. केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगत. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या. तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां. तुज्या भितर रिगल्या आमचे पांय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकाच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुलां चोडून येतात. सर्वेस्पराची कुलां तीं. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजी भावां भयणां आनी इश्ट देखून अशें मागता. शांती तुका सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा देखून तुका बरें मागलां. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सुमी म्हणटा, म्हज्या घरान जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा. सोदता ताका गावता आनी दारार मारता ताका दार उगडटा. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespot तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुबावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जुदेवांची पासकांची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुसाल्याक गेलो. देव मंदिरांत बैल, शेळयो आनी पारवे विकतात ते आनी सावकार आपल्या वेपारांच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले. ताणें दोरयाची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगल्यांक शेळया बैल सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकाराचे दुडू ओतले आनी तांचे माड उमटिले.
पारवे विकतल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगलें हांगासरलें काडात. म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूंक नाकात. तुज्या घराच्या मोगांत हांव लासतां अशें बरयलें आसा म्हूण तांच्या शिसाक तेन्ना उगडास आयलो. जुदेवानी ताका म्हणलें, अशें करून तुका पदवी आसा म्हूण कसली गुणां तुवें आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां परतीपाल केलो. हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवानी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें नव्यान तूं बांदतलोय. पूण तो आपल्या कुडीचे मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेलेल्यांतलो जिवंत जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलोलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास आयलो. जेजू उलयल्लीं उतरां आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या बहिणी बाबांनो, फॉर्ड मोटर कंपनी ही तुमी नावस्ती कंपनी. जायत्यो गाडयो तांची तुमी पळयल्यात आसतल्यो. फॉर्ड एका टायमार तांच्यांनी एक ट्रक मार्केटान धाडलो आनी हो ट्रक मार्केटान हाडटा आसतना तांच्यांनी हो स्लोगन तयार केलो, बिल्ड टू लास्ट, बांदला सदांच तोकपाक. आनी ह्या स्लोगना वरवीं ह्या ट्रकाची सेल जायती चोडली. आयज आमी असलीच कितें परब आयच्या दिसा समोर उमतात. ते म्हणल्यार बिल्ड टू लास्ट. बिल्ड टू लास्ट म्हणल्यार कितें? ह्या देव मंदीर जें बांदलोलें तें सदांच तोगूंक आमकां आयज उगडास कोत्ता. प्रतीक्षा बरी बाबांनो, आमी जाणात जेन्ना जेजून ह्या संवसारांत आपलो वाड स्थापलो, आपली बरी खबर परगोटली, त्या वेळार जायत्यांनी ताचो हो बरी खबर मानून घेतली. पूण थोड्यांनी ताका मानून घेवंक ना आनी ताच्या पाटलावदारांक जायते पिडापीड सोसूंक पडलें. पयले 3 शेंकडे जायते सोसून ते जियेताले. भिवंकुरी कशी ती जियेताली. पूण जेन्ना कॉन्स्टंटीन हो एम्परर आयलो, हो पातशाह आयलो, त्या वेळार जायती सुटका लोकांक परगोट जाली. 312 ह्या वर्सा एडिक्ट ऑफ मिलान हो एडिक्ट जावन क्रिस्तांवपण सगल्यांक उक्तें जालें. आनी ह्या एम्पररान जेन्ना नव्यान ती क्रिस्तांवपण आपल्या जिवितान आपणायलें, त्या वेळार जोडी मोडी ताणें इगोज्यो बांदल्यो. ही आयज परब जी आमी करतात तीच एक परब. ती जी जावन आसा सेंट जॉन लॅट्रिन चर्च, वो ती आमकां रोमाक ह्या देसान मेळटा. आनी ह्या शारांत तें आसतना ही इग्रोज ताणें बांदली. ह्या 324 AD ह्या वर्सा ही इग्रोज ताणें बांदली. आनी ह्या इगोजेन पयले पाप साहेब जायतीं वर्सां रावली आनी म्हणटा ते भाशेन जायते पाप साहेब थंय रावन गेले. उपरांत ते सेंट पिटर्स बेझिलिका ह्या बेझिलिकान रावतात. प्रतीक्षा भयणी बाबांनो, ही आयची परब आमकां व्हडांतली व्हड परब. कारण पयलेच फावटी क्रिस्तांव धर्माक एक उक्ती सुवात मेवली, जंय आमी देवाक बसूंक उक्तेपणी येवंक जातालें. पयले सुवातेर उक्तेपणी मेळो नासलोलें, जायती पिडापीड पडटाली. आयची ही परब आमकां व्हडांतली व्हड परब. आनी तेच कितें आयची वाचपां आमकां उक्ती कोत्ता. आयचे पयलें वाचप आमकां बागेवन पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ले चिठीन आमकां उगडास कोत्ता. आमी क्रिस्ताची पवित्र सभा. आनी क्रिस्ताची पवित्र सभा कशी? क्रिस्त जावन आसा आमची बुनयाद. आनी ह्या बुनयादीचेर आमी आमची पवित्र सभा घडोवन धाडल्या. आनी जेजू आमकां म्हणटा, आमी जावन आसा ही पवित्र सभा, हें देवाचें मंदीर, जंय आमी जोर एकल्यांनी आमची कूड पवित्र करूंक वावरूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जुवांवची ह्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजूची खबर मेळटा. जेजू वर्सांचे वर्सां हे पास्कांचे परबेक देव मंदिरांत वेतालो. आनी आयज जेन्ना तो पावता थंय पळयता देव मंदिरांत जायतें वायट घडटालें. ह्यो शेळयो आनी बैल विकून जायतें ओनीत थंय चलतालें. पयशांचो वेपार जातालो तो पळयल्लो. आनी ते पासून जेजू रागार जाता आनी सोयती घेता आनी हे सगलो वेपार धंदो थंयचो काडून उडयता. हे देवाच्या मंदिरांत ताचें काळीज लासतालें म्हूण आमकां आयचें देवाचें उतर उक्तें कोत्ता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयची परब आमकां दर एकल्याक एक उत्तेजन आमच्या जिवितान नियाळ करूंक. असोच एक फावटी एक ट्युरिस्ट ह्या इगोज आयज जी आमी समोर उमतात सेंट जॉन लॅट्रिन चर्च, थंय पावून सरलो रोमा देसान. आनी थंय पावतोच ताणें ही इग्रोज पळयली. व्हडांतली व्हड इग्रोज, एक बरी बाजिलिका थंय आसलोली. आनी सोर भोंवतणी भोंवता आसतना ताका सेंट फ्रांसीस SSC
ह्या सांताची एक इमाज पयली मातशी मुखारूच आसलोली इगोजेच्या मुखार आनी ह्या सांताची ताका एक उक्तें मन जालें तें म्हणल्यार तें हें ताका एक मॅसेज आयिल्ली ह्या सांताक टू बिल्ड माय चर्च. ज्या वेळार जेसून ताका ही मॅसेज कन्वे केली त्या वेळार हो सांत दावी ह्या सुवातेर ते इगोजेंत आयिल्लो कारण पयले पाप साहेब ते सुवातेर रावताले आनी थंय येवन तेणें पाप साहेबाक सांगलें आय वॉन्ट टू बिल्ड माय चर्च. आनी हो ट्युरिस्ट सरभोंवतणी आपली भोंवणी मारता आसतना ह्या सांताच्या फाटल्यान पावलो. ह्या सांताच्या फाटल्यान पावतोच ताणें ह्या सांताचे हात पळयले. हे सांताचे हात हे भाशेन उक्ते आसलोले आनी सरभोंवतणी पळयत आसतना ताणें सांताक सान ते इगोजेक पळयलें. इगोजेक पळयतोच ताचे हात हे इगोजेक वेंग मारतात कशें ताका दिसती पडलें. प्रतीशा भयणी बाबानो, त्या वेळार ह्या ट्युरिस्टान म्हणलें वॉट अ ग्रेट मॅसेज टू एम्ब्रेस द चर्च इन हिज आर्म्स. ह्या सांतान आपल्या जिवितांत ह्या इग्रोज मातेक सदांच आपलें उक्तें मन आपली उक्ती वेंग दाखोळ केली. आयज आमकां दरेकल्याक हेंच कितें करूंक जेजू आपयता. पयले सुवातेर आमच्या देव मंदिराचो मोग करूंक आमकां आपयता. प्रतीशा भयणी बाबानो, देव मंदीर जावन आसा देवाची हाजिरी जंय देव जिवांत आसा सदांच ह्या तेबलनेकलान हाजीर आसता. आयज आमकां पयले सुवातेर विचारुया कितलो मोग आमकां देव मंदिराचो हें आसा काय. दुसरे सुवातेर ह्या देवाचें मंदीर जावन आसा आमी कारण आमकां भाग्यवन पावलो उगडास करून म्हणटा हे देवाचें दिवी मंदिरां आमी. ह्या जिवी मंदिरां कशीं कितलीं पवित्र जावंक आमी वावुरतात काय. एक कूड आमी पवित्र निर्मळ सांबाळूंक जाय पण कांय पावटी आमच्या जिवितांत आमी पातकांत जियेतात. ही कूड आमी बोश्टायतात जायते तरेनी आमी पातकाक आमच्या जिवितांत सोयेक दितात. त्या पासत आयचो दुसरो संदेश आमचे कूड नितोळ करूंक आमी वावरुया. आनी तिसरे सुवातेर ही देवाचें मंदीर जावन आसा म्हजो भाव आनी भयण. जशी आमी पवित्र मंदिराची भागीदारां तशींच म्हजो दुसरो भाव आनी भयण ह्या देव मंदिराची भागीदारां. तांकां आमी जायते पावटी तिकोवन करून तांची आमी केबाळाय करतात आसतलीं. रागान दुस्मानकायेंत आमी जियेतात आसतलीं. त्या पासत तिसरो संदेश तुजो भाव पवित्र तुजी भयण पवित्र ह्या मंदिराची वाटेली तांकां तुज्या जिवितांत तूं कोण भाशेन नामना दिताय. थोड्याच वेळान जेजू ह्या अवतारार येतलो ताचेच साय आमकां आयकुरपा मागुया. ह्या देवाच्या मंदिरां कशीं आमी जियेत आसतना पवित्र नितोळ निर्मळ जिवीत जिवंक आमकां देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक ह्या मिसांत आदारांनी करपा मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें हें तुजें घर तुज्या पवित्र आईची मोहिमा भोगलेली त्या दिसाचो आमी उगडास करता आनी आमकांच तुका सदां मानवता तसली बोली करूंक म्हणून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काल जावं बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदार आनी सासणाचे देवा सोरकाली आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो.
हो कायदो निठीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मनाक ह्या दिसाचें घर बांदूंक तुवें आमकां उदारपणान फावो केलें. हांगा तूं तुजेशी चलोवंक वेतोल्या तुज्या वाटसुऱ्या कुटुंबाक थांबून आसतना तुजे कुरपेचो आदार दिताय. तुजे आनी आमचे मदें एकवट आसचो म्हूण तुवें ओगोनीत जाणवायेंत आनी मोगान येवजिलें. ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्कारांनी खुणा दिताय आनी तो खरेपणी घडोवन हाडटाय. कित्याक हांगा तूं जिव्या पाद्र्यांनी तुज्या मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकान शेक प्रथमेचेर जेजूची गुठाट कूड आमची पवित्र सभा विचित्र तरेन तूं वाडयत आसाय. हे परी स्वर्गीच्या जेरुसलेम ती तेवशीन सुपूर्ण जावंक आमकां तुजी शांतीचें दर्शन भोगूंक मेळटलें. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेच्या मंदिरांत तुजे तोरपणाची स्तुती आमी गायता. Sonzar bolea, organi sonzar bolea, voi bova, organi sonzar bolea, organi sonzar bolea, voi bova, usorgi, tu caso Sorbes poracina, Sorbes poracina, बापा खरोच तूं पवित्र, तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कोशेन कोस्ट मरोन सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान देन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarataco good porkotuya Sumia Jesu ami hondo kata Ani ekal sitle pieta Itre parti tu voi bovanesu Ami tuše moron porgota बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडपणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत पाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्यान सोमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
akbar mari devoce mai sangati sansuze ti sopoti bagion dorm duta sansuze baz ansor kali tuka manolyan te sogल्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वाटोदी तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गाबोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सोरपदवेदार बापा सोरबंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमच्या सोरबंडाराची याज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गाक जाता तशी संवसाराक जावं आमचो दिसपटो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बस आनी आमकां ताल्ल्यांत पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सबोसके आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडाराचे सुक्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर वाचन अंतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्याचे सुक्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे गोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकपोटान सांबाळ जो जियेंतान रासवड चलयता सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली
सगळे बरावया. प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, ह्या परबे दिसा पवित्र रितीन आमी तुजी भक्ती केले, तिचो आमच्या आत्म्याक फायदो मेळ्ळा म्हूण आमी वळखता. ह्या तुज्या घरांत तुवें आमकां दिल्लो संतोश आनी आशिर्वाद घेवंक आनी आतां आमच्या जण एकल्याच्या घरा वेताना तुज्या आशिर्वादाचो फळ आनी काळजाचो संतोश सदांच सांबाळूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वपदविदा देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. कुशल सदांच आमी भोंवची, कुशल दादोस आमी रावची, मोगा जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत एक कोरें, आमची काळजां खोशेन आदार, निदोळावणे बरें उदगार, आमचो बापूय आसा स्वर्गांत, आमचे तोसून आमचे भांडार. कुशल सदांच आमी भोंवची, कुशल दादोस आमी रावची, मोगा जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत